भाग्यवान कुर्साचे करुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्देश झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. मगाच्यानू आज उतार म्हणटा आमकां लुका प्रमाणे शुभ वार्तान 22 वडी 42 लूक चॅप्टर 10:42 अशें म्हणटा की पूण गरजेची एक मात्र मोरयेन बरो वांटून विचून काडला. गरजेचे मात्र मोरयेन एक बरो वांटो विचून काडला आनी म्हणटा की उतार आमकां आनी तिचे लागसो तो काडून व्हरचे नात. तिचे लागसो तो काडून व्हरचे नात. बरो वांटो मोरयेन विचून काडलो. तो खंयचो बरो वांटो? जेजूच्या पांयाच्या मुळार बसून जेजूच्या तोंडांतल्यान येवची मधूर उतरां ती सर्गीच्या राजाची उतरां ती आयकून तातूंत मग्न जाली आनी तिणें जेजूक विचून घेतले. सडवंदराक तिणें स्विकार केले. सडवंदराक तिणें मानून घेवंक सुरू केलें. मगाचे न्हू आमी प्रत्येक तरां ह्या दिसा जेजूक आमी विचून घेवंक जाय. जेजूक आमी स्विकार करूंक जाय. बरो वांटो आज आमी विचून घेवंक जाय. आज बरो वांटो म्हणल्यार साम 119:68 म्हणटा की बरो तो देव जावन आसा. मनुष्य कुळाच्या जिवितांत तो बरेंच करते आसा. बरेंच करते आसा. त्या खातीर आज आमी बरो वांटो विचूंक ह्या सकाळचेर उठोवन आमी ह्या मागण्यांत भाग घेवन आसा. हे घडी आमच्या बापाक आमी अर्घा दिवया कित्याक तो दयाळ आनी मोगाळ आनी काकुदा जावन आसा. आमच्या दोळे धांप्या ताका आमी अर्घा दिवया. मोगाळा बापा तूं विस्वासी, तूं दयाळ, तूं मोगाळ आनी काकुदा जावन आसाय. तूं तुज्या भुरग्यांक कितें साण सोयनाय आनी सण सोयनाय. हर एक दिसा तुज्या भुरग्यांचे तुका हुस्को आसा. बापा आज आमी तुका अर्घा दिता. ह्या सकाळच्या वेळार तुवें आमकां बऱ्या भलायकेन उठयलाय. मोतीक समाधान लाभयलाय. कालची रात बऱ्या रितीन तुवें खर्च आमकां व्हरून करपा दिलाय. बापा तुज्या सर उपकारा खातीर तुज्या बऱ्यापणा खातीर आमी काळज जाता. तुका आमी अर्घ दिता, वाकणटा आनी दिनवासता. मोगाचे न्हू आयचो दीस तुमचो आशिर्वादाचो नंदन जाल्लो बेसांवांनी बरलो जावं दी. देव तुमी हातागालच्या सर कामाचेर आपली सर्गेची आशिर्वादा तुमचेर तो देवून दी. आमकां म्हणटा द्वितीय नियमांत 28 ओळी 13 पळया. ड्युट्रॉनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 13 आमकां आपूर्बायन म्हणटा की
देव जण एकल्याचेर आपली आशिर्वाद देवयता. आशिर्वादीत करतलो देव आमच्या मुखल्यान सदांच वेते आसा. म्हज्या मगच्यान आयचो दीस आमकां कश्टाचो जावन पावता जावफ्रो आयच्या दिसा आमकां जायते लोकांक समजून व्हरूंक जायना. जावफ्रो जायते पाडस आमच्या मुखार येते आसा. जावफ्रो मोरयेन बरो वांटो विसरून घेतलो. त्या खातीर बरो वांटो विसरून घेवंक देवान आमकां जण एकल्याक आपण दिला. द्वितीनियमांत 28:28 डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 13 आमकां अशें म्हणटा की सर्वेस पर तुका मस्तक करतलो. पर तुका आयच्या मस्तक करतलो. केदळा आमी आमच्या जिवितान बरो वांटो विसरून घेवंक जाय. सर्वेस पर तुका मस्तक करतलो. नाही शिमटी तू सदांच वयर सरतलोय आणि केदींच सकला पडचो नाय आणि सकला देवचो नाय. कित्याक पूण एक शर्त हांव आज तुका दिता ते सर्वेस पर तुज्या देवाचे कायदे तुवें सत्रान पाळून ताका विधेय जावन चलोवंक जाय. हांगा म्हणटा की लूक चॅप्टर 10 वर्स 38 म्हणटा की जेजू आनी ताचे शिष्य पैण करून वेताना एक हळ्ळेक येवन पावले. थंय मार्ता नांवाची एक स्त्रीयेन जेजूक आपल्या घरांत घेतलो. वर्स 39 म्हणटा तिका मोरी नांवाची एक भयण आसली आनी सोम्याच्या पांय सरशीन बसून ताची शिकोवण आयकताली. जेन्ना जेजू घरा भितर आयलो जावं कदेल्यार सोंप्यार बसलो. मोरयेन कितें केलें जेजूच्या पांयशी बसली आनी प्रत्येक जेजूच्या तोंडांतल्यान भायर येवची ती आश्चर्याची विस्मयाची उतरां देवाची उतर जिबे आनी क्रियात्मक. हिब्रू चॅप्टर 4 वर्स 12 म्हणटा की हेब्रावाच्या पत्रांत 4 म्हणटा की देवाचे जिबे आनी क्रियात्मक संस्था ते जिबे उतार प्रत्येक मोरी आयकोंक लागली आनी ती तांतूच मग्न जावन रावली. देवाच्या उतरां सकत आसा. जावं फुरो मोरयेच्या काळजांत दूख आसलें जावं फुरो मोरी इरायन आसली जावं फुरो कितेंय जावं फुरो जाल्यार जेजूच्या तोंडांतल्यान बायसाची उतरां आयकूंक शिकोवण आयकूंक जेजूच्या पांयाच्या मुळांत ती बसली. मुखार आमी म्हणटा ही उतार पूण वळी 40 म्हणटा पूण मार्ता जायती सरबराय करच्यांत पडली आनी जेजू सरशी येवन म्हणाली सोम्या म्हज्या भयणीन म्हाका एकल्याकच वावरूंक सोडला. हाच्या विशयान तूं कांय खबरेर नाय म्हूण तिका चिके म्हजे कुमके घेवंक सांग. पळया मोरी जेजूच्या पांयशी बसून जेजूच्या तोंडांतल्यान उतरां आयकूंक लागली. मार्ता सरबरायान पडली. त्या खातीर ती कितेंच पडून वचूना. कितें करचें कितें रांदचें कितें आनी कितें तातूंच बिजी जाली ती. जावं फुरो जेजूचेर बारी मोग आसतो. जावं फुरो तिका कितें बरें करून दिचें हें सगळें तिच्या मतींत आसलें. बट मोरयेच्या मतींत म्हाका दुसरें कांयच नाका. जेजू आयला न्ही पुरो. जेजूच्या तोंडांतली उतरां आयकूंक जाय. जेजूक पळोवन रावूंक जाय. जेजूच्या पांयाच्या मुळां बसूंक जाय. ताच्या हजारपणाक रावूंक जाय. ही मोरयेची आशा. मोरयेची आशा पळया मार्ताची आशा पळया. ताकाच ती येवन दुरसा आतां आपल्या भयणीक हांव एकलीच वद्दारते आसा हांव एकलीच वावरते आसा. तिका कांयच पडोवन वचूना. ती कांय खबरेर ना. तूं म्हणिल्लें सांग तिका. म्हज्या मगाच्या न्हू जिवितांत तशेंच सकाळी हांव रात पुरे आमी काम करता. जावं फुरो कश्ट करून दीस पडतो ग्रास आमी जोडटा. थोड्या पटी एक अर्द वर आमकां सुम्या सांगता बसूंक वेळ ना. राट्टावळी इतले बुडोवन आसता की राट्टावळी जेन्ना मुक्ताली सुटी मेळ्ळी कामाक जावं फुरो आनी खंय वेता आनी पिकनीक जावं फुरो जायते आमच्या जिवितांत मांडावळ म्हणली आसा. ह्या मांडावळे मदें तुवें रचल्या देवाक तुका वेळ दिवंक टायम जागो आसा गी. या तुका तुका रचल्या देवाक वेळ दिवंक थोडो वेळ तुवें चूज करून दवरला गी. पळय मार्ताची जिवीत मोरयेची जिवीत मोरी जेजूच्या पांयशी बसून सुमेच्या हजारपणान बसून ती संतोष भोगूंक लागली. मार्ता राट्टावळेन बुडोवन आनी जेजू लागीं कंप्लेंट घेवन आयली. ताकाच म्हणटा की जेजू 41 पूण सोम्यान तिका जाप दिवन म्हणलें मार्ता मार्ता तूं सबार संगती विशयान खंय तुस्कोकन आसाय. मार्ता मार्ता कितें रांदचें भयण हेल्पाक येवना आनी कितें जायते तूं खंय तुस्कोकन आसाय. साबार संगती विशयान हे मात्र न्ही फाटल्या दिसा कितल्यो संगत्यो ते जिवितान आसाय. साबार संगते विशयान तूं खंय तुस्कोकन आसाय. आमच्या जिवितान हर एक दिसा साबार संगते विशयान आमी खंय तुस्कोकन आसा.
मोरयेन तशें करूं ना. मोरी जेजू आयिल्ल्या तक्षण जेजूच्या पांयाची म्हणून बसली, ताच्या हजारपणां ताच्या उपस्थितीन बसली आनी ताची दैवीक सकत जेजूची तिणें अनुभव करूंक सुरू केले. मार्ताच्या जिवितांत राटावळ्योत चड जावंक सुरू जाली. ताकाच जेजू म्हणटा की मार्ता मार्ता, कित्याक सबार संगते विशयांत तूं खंत हुस्को करनासाय, खंत हुस्को करनासाय, खंत तुजे काळजार जाडाय घालते आसा. जॉन चॅप्टर 14:27 म्हणटा की आनी खंत करची तुवें सोडीचे, खंती द्वारी तूं खर घाते आसाय. खंत आसलेल्या कारणा खातीर आज कंप्लेंट सांगू तूं म्हज्या लागीं आयलाय. बघाचे न्हू, हांगा अनेक उतार आमी पळयता म्हणल्यार वर्स 42. पूण गरजेची एक मात्र मोरयेन बरो वांटो विंचून काडला आनी तिच्या लागसो तो काड ओरूंक जावचें ना. पळय म्हणटा उतार, पूण गरजेचे एक मात्र मोरयेन बरो वांटो विंचून काडला आनी तिच्या लागसो तो काड ओरूंक जावचेंच ना, जावचेंच ना. बरो वांटो मोरयेन विंचून काडला. खंयचो वांटो? घरचो वांटो गे, आस्तीचो वांटो गे, दुडवाचो वांटो गे ना, आमच्या आस्तीत वांट्यात ते वांटो गे न्हय. मोरयेन वांटो विंचून घेतलो, तो वांटो जावन आसा जेजूकच तिणें विंचून घेतलो आनी जेजूक तिणें स्विकार केलो. जेजूच्या हजारपणां ती बसूंक तयार जाली. म्हाका न्हू तशेंच लुका प्रमाणे शुभ वार्तांत 5:5-8 पळयला सिमांव पेद्रूच्या विशयांत. सिमांव पेद्रून जेन्ना जेजूच्या उतराचेर पातयेवन आपली जाळ ताणें देंवयल्या वेळार व्हडली एक मास्तेची रास मेळ्ळी, व्हडली मास्तेची रास. आनी मास्तेची अशी जाली की ताची दोण भरोवन आनीक दोण भरोवंक सुरू जाली. तक्षण 8व्या वळींत सिमांव पेद्रू म्हणटा की हे पळोवन सिमांव पेद्रू जेजूच्या पांयां पडलो आनी म्हणालो, मेस्त्री म्हजे सरशिलो पयस वस, सोम्या हांवें पातकी मनीस. म्हज्या मोगाची न्हू दोणी मास्तेची व्हडली एक रास. सगळी रात सिमांव पेद्रू कश्टालो, कांयच एक धरूं ना, निरासपण. त्या जिवितान पयल्या पटी येदे व्हडल्या मास्तेची रास तेणें पळयली जांफ्रो. ताच्या मुखारचो जेजू आनी मास्तेची रास ताणें कोणाची विसवण करी येता आसले. कित्याक पयल्या राती ताका मास्तीच ना, एक मास्ती ना. थोड्या घडये भितर व्हडली मास्तेची रास, एक न्हय दोन दोणी. ताणें कोणाची विसवण करी येता आसली. सडनली मास्ती दिल्ल्या सडवंदार जेजू क्रिस्ताची विसवण ताणें करून घेतली. कित्याक जेजूस म्हजो सर्वस्व, जेजूस म्हजो सडवंदा, जेजूस म्हजो जीवदातार. आनी ही मासली म्हाका नाका, ही दोणी म्हाका नाका, कांयच म्हाका नाका. म्हजो जेजू मेळ्ळा म्हाका पुरो. आज म्हज्या मुखार तर येदे व्हडले असर्या करून दाखयली. सगळी रात आमी कश्टालारी एकच एक मासली आमकां मेळोंक ना. एकच ताची उतरां द्वरी दोणी मासली आमकां मेळ्ळा जाल्यार आनी संवसाराचें म्हाका कांयच नाका. मागायचें न्हू आज आमचें जिवीत आशिर्वादीत करून आमकां नंदन करतलो जेजू सदांच आमच्या सांगात आसा. आज आमी पवित्रपणान जियोवया. आज आमी पवित्रपणान जियोवया. तो आमकां मस्तक करता, न्हय शेमटी मस्तक करूं देव हर एक दिसा म्हाका आनी तुका आशेवन आसा. तसल्या सोम्या सांगता आज बळवंत जावया. तर जेजू थंय आज आमी जियोवया. दीस आमचो आराम करया जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. ताच्या पवित्रपणा थंय एक जावन रावया. म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या गायनांत आमी देव अर्घ दिवया, स्तुती करया, वाकणया आनी होगळसया. 2 टेस्टमनी आमी जाणेकले आयकुया. तुझे सोमिया जीवित स्वाडायता, उतर तुझे दुनिया जीवित सुफळ करता. उतर तुझे सोमिया
माचो जीव दिवचे उतर मोगाचे आत्मिकान बादोचे उतर सोम्या तुझे दैवी तुझे प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हज्या धाकटूची साक्षी कशें येता. म्हज्या धाकटूक एका दोबान बऱ्या कंपनीन काम जालें, पूण ताका ऑफर लेटरार एक काम घाल्लें आनी ताका काम करूंक दिताना दुसरेंच काम दिलें. ते म्हज्या धाकटूक मस्त भंग जावन आसलें काम करूंक आनी तो तें काम सोडटा म्हूण आमचे लागीं सांगून आसलो. आमी मागोवंक सुरू केलें. ताच्या उपरांत इल्लेशा दिसांनी ताका खंयच्या ऑफर लेटरार काम घाल्लें गे तेंच काम दिलें. उपरांत ताका विसा घालतना तांणी ताच्या मॅनेजरांनी ताका मस्त प्रॉब्लेम केले. ताका विसा तो घालूंक तांणी दिवं नातली. उपरांत ताणें ताच्या बॉसाक सांगल्या वेळार ताणें ताका विसा घालता म्हणून उपरांत ताणें डिसायड केलें. हे देवळ आशाप केल्या तेनी देवाक हांव काळजांत हांव अर्गां दितां. थँक्यू जिजस, थँक्यू. हांव लिना पक्षी केरेतावन उलयतां. म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाच्यांक बरेपण जाल्ल्या खातीर हांव साक्ष दिवंक आशेतां. साक्ष दिवंक गळायक केल्ल्याक देवा लागीं भोगसाणे मागतां. एक दीस म्हजी भलायकी बरी नासल्या वेळार डॉक्टराक चॅकअपाक गेल्ली. ते चॅकअप करतना BP मस्त आसा. त्या देखून तुमी कोडयाळ आपोवन व्हरा म्हूण सांगलें. कोडयाळ ट्रिटमेंट करून बरी जाली. 1 म्हयन्या उपरांत कोंकली सूर जाली. टेस्ट करतना निमोनिया म्हूण कळयलें. मस्त जोर आसल्यान 2 दीस वाचता म्हूण डॉक्टरान सांगलें. त्या वेळार मस्त जाणांनी म्हजे खातीर मागणें केलें. तुमी मागणें केलें. म्हजी भलायकी बरी जाली. तशेंच आमच्या कुटुंबाच्यांक मस्त बरेंपण जालां. त्या खातीर देवाक हांव अर्गां दितां. आमचे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटां. देव बरें करूं. थँक्यू जिजस. हालेलुया. 5 भासून आमी जण एकले उसारया आनी हांगा ते 2 टेस्टिमनी आमी आयकवया. साम चॅप्टर 10 वर्स 17. सर्वेस्परां दुबळ्या धाकट्याचे मागणे तूं आयकताय. तांच्या काळजाक तूं बळ दिताय. तांकां तूं कान दिताय. साम चॅप्टर 16 वर्स 5. सर्वेस्परां तंस मुझे दायज, तंस मुझे पात्र, तुझ्या हातांत आसा मुझे अदृश्ट. साम चॅप्टर 17 वर्स 8. तुझ्या दोळ्यांतल्या बावले बरी म्हाका राख, तुझ्या पाकड्याच्या सावळेन म्हाका लिपय. साम चॅप्टर 31 वर्स 24. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेल्यानो धैर्य घेया आनी थीर रावा. साम चॅप्टर 16 वर्स 8. सर्वेस्परां सदांच म्हज्या दोळ्यां मुखार दवरता. म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदीस आलसो ना. प्रेज द लॉर्ड. ब्रदर प्रकाश, हांव लिली फर्नांडीस उलयतां. म्हजो पूत काटार काम करता एअरपोर्टांत. ताणें एक घर बांदिल्लें. ताणें बँकाक लोन विचारलें, दिल्लें ताका. देखून हांवें तुमकां रिक्वेस्ट केलेलो पाक ताजो वाडयल्यार एक देवाचें बेसांव मेळटालें म्हणून विचारिल्लें. तर तुमी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. कोरिंथीन 9:8, फिलिपियन 4:19. हांव सदांच मागतलीं देवा लागीं. आतां ताज्या कंपनींत सगळ्यांक पाग वाडयला आनी तो आतां कशें खुशी आसा. देखून तुमकां मस्त देव बरें करूं आनी तुमच्या टिमाक हे जेका सगळें दाळ देवाचें बेसांव वता म्हणून हांव मागतां सदांच देवा लागीं. थँक्यू. हांव अनिता मँगलोर टावन उलयतां. हांव म्हज्या मामाची साक्ष दिवंक खुशी उरतां.
म्हज्या मामाक ॲक्सिडेंट जावन तो कोमाक गेल्लो. डॉक्टर्सांनी होप सोडलो. तांणी ताका 2 दिसांची अवधी दिल्ली. पूण आमी देवाचेर विश्वास दवरून डिवायन मर्सी हांगासर पिटिशन घालें. तांणी आमकां इजाया 32:16, मलाकी 3:20, मलाकी 4:2 हें वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हें आमी सदांच रिपीट करन आशिल्ल्या. आनी आज्या पितरान तो 2 हफ्त्यांनी कोमातावन फाटीं आयलो आनी 2 म्हयन्यांनी मस्त बरो जालो. आनी ताका आतां व्हीलचेरार वचूंक सादी जावन आसा. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. आनी तशेंच म्हजी दुसरी साक जावन आसा. म्हज्या भावाक ताका बरी सैरीक मेळूंक मागोन आशिल्ली. आतां ताका बरी सैरीक फावो जाल्या. हाकाय हांव काळजांतावन अर्गां दितां. आमचे पासत मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी हांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. आनी साक्ष दिवंक गळाय केल्ल्याक हांव पाश्चाताप पावतां. इगडी आमचे दोळे आमी धांपया, आमचे हात आमी उक्ते दवरया. मोगाळा बापा, आयचे दीस आमच्या जिवितान बरो वांटो विसरून काडूंक आमकां करपा लाभय, बोड लाभय, सकत लाभय. बापा आमची अस्कत काय उण्यापण अडकळ्यो पयस कर बापा. सगळे वायट विघ्नांतल्यान आमकां राखून व्हर बापा. देवसराचे आनी काळोखाच्या बंदकडीत आमकां सोडय बापा. वायट तर आमकां निवार बापा. बापा आमच्या तरणाट्यांक, आमच्या भुरग्यांक आशिर्वादीत कर बापा. बापा आमच्या तरणाटे काम नासतना खंयचे खंयचे देशान पावलात, विजा मुक्ता ते आयला बापा. तुवेंस एक वाड दाखयचे बापा. आज आमी ह्या सकाळीच्या वेळा मागता. आज कोण आयसीयूत आसा, व्हेंटिलेटर आसा, मरण चितणीन आसा, लास्ट स्टेजीर आसा, पिडेन वळवळटा, आज कोणाचें ऑपरेशन आसा, सम्या आज मागता थंय तें झूज चलोवन आसा, झगडे चलोवन आसा, त्या सुद्दां बॉम्ब स्पॉट्स जावन आसात. असमाधान राष्ट्रामध्ये उसामळ जाते आसा. सम्या ही राष्ट्र शांत कर सम्या. आमची कितली भाव भयणी पारगांवांत इस्रायल काम करन आसा. सम्या तांकां राखून व्हर सम्या, तांकां सांबाळ सम्या. सम्या जकारिया 2:9 तूं तांच्या भोंवतणी एक उच्याचो पागोर जावन राव सम्या. सम्या तांकां तुवेंच राखाजे सम्या. भायर भितर वेता आसतना साम 121:7 म्हणटा की तूं भायर भितर वेता आसतना तुजो देव तुका राखतालो सम्या. तूं तांकां राखून व्हर सम्या. सगळ्या अवघडातावन अनवतातावन तांकां राख म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगचे न्हू विशेष मांडावळ ह्या ब्रेस्तारा इन्नर हिलिंग डेलिव्हरन्स आराधन आसतलें 6:30 मिसाचें बलिदान 7:15 इन्नर हिलिंग डेलिव्हरन्स सर्वीस हांव आनी फादर सबेस्टीन त्या सुवातेर आसतले. हांव तशेंच 12 वरां तावन 6 वरां पर्यंत पवित्र सक्रामेंत बाय द विनवणी आनी कावन्सिलींग आसतलें. हांव आसतलो त्या दीस. दायकान म्हणजे कोणा येवंक आसा त्या दीस तुमी येवयात आनी येया सुमी आसात एक जावन रावया आनी विनवणी करया. सगळ्या संवसारा खातीर आमी एक नवो एक विनवणेक एक ग्रूप म्हणल्यार आमी तुमच्याच घरा अर्द वर ह्या संवसारांत मागोवंक जाय. खंय वयचें न्ही. तुमच्याच घरा एक अर्दो टायम आसता त्या वेळार एक अर्द वर एक बऱ्या रितीन रोजरी मोरयेचो तेर्स आनी दैविकाचो तेर्स हे 2 म्हणटाना अर्दो घंटो जाता. हे 2 तेर्स संवसारांतल्या जण एकल्या बाबड्यांक भेटोवंक जाय. उसांबळाय झगडे झूज हे सगळी शांत जावच्या खातीर त्या खातीर तुमकां कोणाकी भाग घेवंक मोहन आसा. आमच्या टिमान एक येवज जावन मांडावळ काडला. अर्दो घंटो सुमया सांगता संवसारा खातीर मागच्या खातीर म्हळ्यार देवाच्या परच्या खातीर मागच्या खातीर कोणा वेळ आसा जाल्यार हे अर्दो घंटो तुमचो टायम तुमचो नांव मेन्शन करा. सांगाता मेळून आमी मागया संवसारांत आसल्या जण एकल्या भाव भयण्यां खातीर. तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू ह्याच म्हयन्याच्या ऑक्टोबराच्या 27, 28, 29 3 दीस आमची विनालया रेसिडेन्सी रिट्रीट आसा. मागीर वेट करनाका जागो मेळना. वेग्गी तुमची नांवां दाखल करा. येया सुमेच्या हजारपणान आमी 3 दीस रावया. तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू ऑक्टोबराच्या 18 तारखेर होली क्रॉस चर्च कुर्ला वेस्ट त्या सुवातेर सकाळी सांजे 7:30 तो 9 वरां पर्यंत अर्गावाकणी विशेष आराधन त्या सुवातेर आसतलें. येया पिडेवंता खातीर भुरग्यां खातीर तरणाट्यां खातीर विशेष मागणें. आनी तशेंच 19, 20, 21 ऑक्टोबराच्या सेंट फ्रांसीस झेवियर चर्च पार्क सायट विक्रोली वेस्ट त्या सुवातेर हे 3 दिसाचे आउटरीच आसतले. हे सगळ्या मांडावळ्या खातीर मागा
आनी तसो देव तुमकांय आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेनी भरूं दी. आयच्या दिसा बरो वांटो विंचून काडया आनी बरो वांटो आमच्या काळजांत आमी जागोन दवरया. म्हज्या मगाचे न्हू अर्द वर विनवणेचो टायमींग कोणाकय दिवंक आसा तुमचें नांव आनी तुमचो टायम जावं फुरो 8 to 8:30 जावं फुरो 9 to 9:30 जावं फुरो 9:30 to 10 अर्द वंटो तुमकां कोणाकी अशें घरांत तेर्स करूंक मौन आसा या मागणें करूंक मौन आसा इवन आमच्या ग्रुपान जॉयन जावन कंटिन्यू करूंक मौन आसा जाल्यार ह्या वॉट्सअप नंबराचेर तुमचें नांव तुमचो टायम तुमी दाखल करियेत. आमी सगळीं एका मौनाची जावन ह्या संवसारांतल्या जण एकल्या खातीर मागया. आमेन. पराच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. Hello, I'm Anthony D'Souza. I'm from Mumbai. I'm so grateful for the power of prayer and the word of God. My dad and nephew were not keeping well, and I was very worried. I gave a petition to Brother Prakash, and he gave me word of God. I kept repeating that word, and now my dad and nephew are doing well. Praise the Lord. Thank you, Lord. I'm so thankful to Brother Prakash and his team for praying for my family. I know that their prayers made a difference. I also want to thank everyone who prayed for us. Your prayers were felt and we are so grateful. I believe that God's word is powerful and that it can heal and transform lives. I encourage everyone to keep believing and trusting God. He is faithful and good. I pray that your mission of proclaiming the word of God reach every corners of the earth. Thank you. Brother Prakash, हांवें जायते फावट तुमकां मागणें घाललेले म्हगे चेस्टान हेवीनेस फिलींग जाता म्हूण आनी हांव मागत आसलें आनी तुमी म्हाका बायबलाचे स्क्रिप्चर धाडीत आसले आनी हांव ते रीड करीत आसलें. आतां हांव सांगूंक सोदतां की ते हेवीनेस आतां खूब उणें जालां. देव बरें करूं तुमच्या मागण्याक. देव सदांच पावो तुमकां बरी भलायक दिवं आनी म्हाकाय बरी भलायक दिवं. म्हज्या घोवाक आनी चेड्याक बरे भाशेन भलायक दिवंक हांव देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जेजून म्हज्या जिवितांत साबार उपकार म्हाका फावो केल्यात. हांव आनी म्हजें कुटुंब डिवायन मर्सी प्रेयर फाटल्या 2.5 वर्सां जावन आयकता आनी ताणें दिल्ले हर एक वर्ड ऑफ गॉड आमी रिपीट करनासा. आमचे हर एका गरजेंत आमी वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करता आनी हांवें मागलें सर उपकार देवान म्हाका फावो केला. म्हज्या पुताक UKंत एक इंटर्नशीप जॉब मेळोवंक हांवें मागलें तें आमकां फावो जालां. म्हज्या पुताक एक बरें एकोमोडेशन जाय आशिल्लें तेंय आमकां फावो जालां. आमकां सुटयेर गांवाक वचूंक आशिल्लें तें आमकां बऱ्या तरेन फावो जालें. आमी बऱ्या तरेन आमकां सुटी फावो जाली आनी गांवांत आमचे पुराय मेडिकल रिपोर्ट नॉर्मल आयले. म्हाका आनी म्हज्या फॅमिलीक बरी भलायकी फावो जाली आनी हांवें आशिल्लें सर उपकार म्हाका फावो जाले. हांव देवाक अर्गां दितां ताणें केल्ल्या सर उपकारा पासत. थँक्यू जिजस. प्रेज जिजस. लव यू जिजस. आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिवन जेजूच्या उतराचो चड लक्षिल्ल्यान वळखन दिवन आमचे खातीर दीस रात वावुरच्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाचो हांव काळजांतल्यान उपकार बावरतां. देव तांकां दाराळ आशिर्वादांनी भरूंक मागता. थँक्यू जिजस. प्रेज जिजस. लव यू जिजस. Hello, I am Sam, currently living in the USA. I was planning to go to Canada for my study and work after that. My dad asked Divine Mercy Prayer Group Brother Prakash to pray for me and to show me the way to obtain a seat and also a study visa. Brother Prakash gave us the word of God. Me and my parents were repeatedly praying for God's love and support. Now I received the admission in my college and also my study visa just got approved. I thank and praise Jesus for showing his mercy upon us. I thank Divine Mercy Bandra's entire group for praying for us. Thank you Jesus, love you Jesus, praise you Jesus, and God bless you all. Amen.